कॅल्क्युलेशन करून कितलो कॅल्क्युलेशन स्टेटमेंट कितलो टायम लागतो दिवपाक तांकां लोकांक कितले पयशे दिले पडटले केन्ना दितलो आतां जाय म्हाका आतां न्ही ना आज हांव वचचें पयलीं म्हाका जाय तूं हांव खंय आतां सोड म्हाका हाडून दी हा आज जाय म्हाका ऑफिशियली जाय म्हाका तेका कितले पयशे पडटले आज जाय म्हाका हा खंय आतां सोद म्हाका हांव सद्या प्लांटर आसा हांव मागीर सोद आनी खंय आतां हांव हाडून म्हाका आज दी